नमस्कार. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉविन फर्नांडीस आनी हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मनाक काळजांतल्यान येवकार दिता. मोगाच्यानो आमचे भेटेक येतात डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन साबार मालगडे कोंकणी पालकाचे कलाकार आनी आयज दोन यंग बडिंग आर्टिस्ट आमच्या पालकाच्यो आमी म्हणूंक जाता दोन हिरोईनी ज्यो सिंगर आनी एक्टर म्हणूनय तांणी जायतीं नामनां जोडल्या. न्हय दुसरी कोण बाय जॉयलिटा सिल्वेरा आनी एलिका बेलोरा कार्दोज. Ami teatris, zaitez kotam sacrifício. Ami teatris, palkar kam kotam radis. Ami teatris, mola de gram jason wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. तुमकां दोगांयकूय चॅनल 8चे डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन मनाक काळजांतल्यान येवकार. थँक्यू. जॉयलिटा बाय हें कॉलेज वखद तुज्या काळजान कोणें घातलें? म्हज्या फॅमिलीन ओके. म्हाका सदांच धाकट्या कॉम्पिटिशनांनी भितर काडूंक ट्रेन करूंक मामान धाडन. पालकार पयलो पावल केन्ना पावलें तुजें? स्कॉलान आसतना धाकट्या कॉम्पिटिशन्स आनी फॅशन शोज. आनी एलिका बाय तुका हें वखद कोणें दिलें? मुगे ग्रँडफादर हा चोय तेका गोडप कायतान म्हळ्यार कोणूय केपें वळखतालीं कित्याक तो आपणें गोडोन कांतरां म्हणटालो, कांतरां बरयतालो, प्ले तें कोतालो. सो गोडप कायतान मागीर मुगे पापा तेगेक गुणयलो आनी तेज उपरांत ल्हान आसतना सो 3 वर्सां आसतना आमगेले वाड्यार हें जाता गॅदरींग जाता कोणी ग्रावंडार. सो थिंगा मामान म्हाका कांतार एक शिकयलें तें म्हणलें आनी बॉबेटाक गेली बॉबेट डे केपें तेगे हितून हांवें एक्टींग केलें एक 1 act प्लेयान आनी थिंगसर स्टार्ट जालें. जॉयलिटा बाय तूं तियात्र पालकार कोणें हाडलें तुका? म्हाका तियात्र पालकार मिलाग्रिस ते चांदोरान हाडलेले. म्हाका संदी मेवलेली तेच्या तियात्रान कांतार म्हणूंक एज अ विलेज रिप्रेझेंटेटीव. सो आमच्या विलेजींच्यान म्हणून हांवें कांतार म्हणटलें आनी ताणें म्हाका विचारलें तुका आवड आहा कांतार म्हणपाची एक्टींग करपाची? हांवें म्हणलें हय आहा. आनी मागीर ताणें म्हाका दुसऱ्या सिजनाक मागीर आमच्या तियात्रान गेलेलें इन 2017. तियात्राचें नांव उगडास आसा तुका? गो टू हेल्थ. गो टू हेल्थ म्हणून तूं पावली पालकार. हय. आनी एलिका बाय तूं तियात्र पालकार केन्ना पावली? तियात्र पालका पयलीं हांवें हेड तियात्रान एक्टींग केलां बॉबेट डे केपेलें आनी जेवियर दे सांगेलें बीन हेड तियात्रान गेलां. तेज उपरांत फर्स्ट मुगे तियात्र आहलो जेनी दे जर्मनी गेलो तितून हांवें कांतार म्हणलें आनी मुखार मिलाग्रीस सरागे ऑडिशना हांवें पार्ट घेयल्लो. थिंगसर म्हाका मिलाग्रीस दे चांदोर तेगे हितू चान्स पडलो. उपरांत मारियो मेनेझीस मागीर कॉमेडियन आगुस्तीन आनी थिंगसर मागीर लायनीन स्टार्ट जाता. ओके ओके ओके. म्हणजे मिलाग्रीस दे चांदोराची दोन हिरोईनी दोन ज्यांनी पालकार पावल पयलीं घातलें ताच्या तियात्रांत ताचे दोन आमचे एक स्टारां आमचे मदें आयज आसात. जायते फावटी अशें जाता की इस्कॉलान गॅदरिंगाक ओके मागीर चेडूं भुरगे म्हणटच माय पाय तियात्र पालकार धाडूंक भियेतात जावं धाडिनात. तुमकां अशें घडलां केन्ना? जॉयलिटा बाय तुजी खबर? म्हज्या फॅमिलीन म्हाका घडोवंक ना पूण फार ऑफ रिलेटिव्स आहा न्हू कोण म्हणजे आंटीज कोण अंकल्स कोण नेबर्स. सो हांव विलेजीनलें. सो विलेजीन रावता म्हणल्यार ती मेंटेलिटी तेंची सदांच तशीच आसता. म्हणल्यार ते रातचे तियात्र जाता ते लेट घरा पावतले कितें म्हणटले. हांव 20 वर्सां जायसर म्हाका 2017 हांवें स्टार्ट केलें. हांव 17 to 20 वर्सां जायसर म्हाका मामा ड्रायव्हर पूण करून पावयताली नाल्यार आपूण पावूंक येताली. आनी तिणें सांगलें सगळ्यांक तेजें टेंशन तुमी घेनाका चेडूं मनीस म्हजें चेडूं म्हजें हांव पोवन घेतली. ओके ओके. म्हणजे त्यांनी तांकां कन्विन्स केली आनी तुजो वावर चालूच उरलो. एलिका बाय तुजी कितें खबर? मुगे कितें हांव ल्हान 3 वर्सां आसतना सुद्दां एक्टींग कोता न्हू. सो मुगे मामा ल्हान आसतना सुद्दां म्हजे बराबर येताली आनी आजून पासून केन्ना ना केन्ना येता. आतां रोसवंचाय तियात्र आसल्यारूय ती म्हजे बराबर येयली ना ह्या सिजना. अदरवायज ती कंटिन्युअसली आसता. मामा नाजाल्यार पापा कोण तरी आसता नाजाल्यार सेनफर्ड आसता. आतां हांकां केन्ना एकटें वचना. एक्टिंगेन तुमी पयलीं येयलीं वो सिंगर म्हणून पयलीं येयलें? तूं बाय जॉयलिटा सिंगर म्हणून तुका पयलीं पावलें? हांव पयलें सिंगर म्हणून पावलें. आनी एलिका बाय? सिंगींग केलां हांवें फर्स्ट पूण एक्टिंगूय केलां वांगडाच शे दोनी. तुजें मोस्ट लायकींग कितें? म्हजें मोस्ट लायकींग
सिंगींग आहलें पूण जेन्ना हांव एक्टिंगान भितर सरली ते एक्टिंगान कांतूय आसता सो एक्टिंग चड आवडीचें जालें. आनी एलिका बाय म्हाका सगळें लायक जाता म्हाका तेश कोन्न फेवरेट अशें कांय ना म्हाका सगळे रोलूय लायक म्हाका कांतराय म्हणपा लायक तेश कोन्न तुम्ही तुमचो यूट्यूब चॅनलूय कॉमेस केलो. जलिता बाय तुका कसो कितें रिस्पॉन्स आसलो? पयलें हांवें कातार केलें तेन्ना म्हजें पयलें कातार हांवें मोगाचें कातार म्हणून पियर्सनाच्या यूट्यूब चॅनलाचेर केल्लें आनी तें जॉयविनान रिकॉर्ड केल्लें आनी तेन्ना सावन उर्बा अशी येयली म्हजें एक चॅनल ओपन करूंक. सो फस्टूच हांवें कातार केलें तेन्ना आलो रिस्पॉन्स एकदम बरो आहलो कित्याक न्यू फेसीस यंगस्टर्स चड पळोवंक वयता. सो न्यू कोण आर्टिस्ट येयलो जाल्यार रिस्पॉन्स एकदम बरो आहलो. गुड सबस्क्रायब. आमकां तुज्या बरे काताराचे चार लायनी आयकोंक मेळ्ळो. फाटींच हांवें कातार घडलेलें निर्मळ मोग म्हणून तेज्यो 4 लायनी. देवान निर्मिलोलो दिसायचो उदेलो सांगा जोडूंक गोरा बोगोडूंक पुरो केलो हांव वाव. बाय एलिका तुवें तुज्या यूट्यूब चॅनल जो कॉमेंट्स केलो ताका कसो कितें रिस्पॉन्स आसलो आनी केन्ना तुवें कॉमेंट्स केलो? म्हाका बरो पयलसूच स्टार्ट करूंक जाय आसलो. म्हाका युजली अशें करून धाकटी ती विडियोज आसता जी हिंदी कोताय तेश कोन्न बट तेसो करपाक म्हाका जाय आसलें बट म्हाका एक्झॅक्टली खबर आसना यूट्यूब कितको वर्क जाता तो. सो लॉकडावना टायमार ब्रँडन कोण कांतरां बी काडटा तेचे यूट्यूबाची काडटा कांतरां. सो तेगे तो म्हगे फ्रेंड जालो लॉकडावना टायमार आनी तो म्हणपाक लागलो आमी धाकटे विडियोज करुया. सो हांव तेजे बरोबर विडियोज करपाक स्टार्ट केले. मागीर तेगे यूट्यूब आहलो म्हणटकूच हांवें तेका विचारलें लायक कितकोन चलता यूट्यूब आनी कितें. सो तेणें म्हाका सगळी आयडिया दिली अशें करून जाता. सो फर्स्ट कांतार तें ऑडियो गायल्लें म्हणजे चोवपा एक्झॅक्टली कितें जाता तें आनी मुखार मागीर कॉमेडी विडियोज गायले आनी 1000 सबस्क्रायबर्स जाल उपरांत हांवें म्हगेलें फर्स्ट विडियो गायल्लो कांतराचो तियात्रीस नवरो. ते कांतार हांव मिलाग्रीस ते चांदोर तेगे तियात्रान म्हणटाली ATMान आनी ते कांतार रिपीट येतालें. सो ते म्हाका फर्स्ट कांतार ते कांतार म्हाका जाय आसलोलें जॉयविनान शूट केलोलें बट तो खबर ना हांवूय तेका तितू कॉन्टेक्ट जावं ना आनी दुसरें ना तेणें ना म्हणूं ना बट म्हाका एक्झॅक्टली तेको उलोवपाक मेळो ना. हांव थर्ड पर्सनाको उलयलें आनी थर्ड पर्सनान म्हाका तो करपा ना म्हणून सांगिल्लें. सो आय डिडंट कॉन्टेक्ट हिम. ओके. सो मागीर हांवें कोलॅब करून दुसऱ्याको केलें. तुजे 4 लायनी आमकां आयकोंक मेळ्ळो. ओके आतां मुगे एक कांतार आहा यूट्यूबाचेर जें भरपूर चलता आनी धाकट्या भुरग्यांक तें चड लायक जाता. सो म्हाका दिसता हांव तेंच म्हणटलें. तुमी मुटो माकेल होय जानू गरमुगे आमल्या हांव केपे कानू आतां आमगे लोक तो सगलो सुद्रां भाशेन जानू ओडको मेळाय आमी मात पुणू आतां आमगे लोक तो सगलो सुद्रां भाशेन जानू ओडको मेळाय आमी मात पुणू. वाव. 2 भाशेची 2 कातारां तांच्यो 4 लायनी जायत पूण आमचे लागीं जायते बरे सिंगर आसात आनी तीच देख जावन आसा जॉयलिटा आनी बाय एलिका. एलिका बाय तूं कला अकादेमी ड्रामा कोर्स करता थिएटरांत बॅचलर इन परफॉर्मिंग आर्ट्स डिग्री करता. सो ताचो तुजे एक्टिंगेक तुका कितें आदार जाला? हय जाताच ऑब्वियसली कित्याक तितून फकत आमी एक्टिंगूच शिकनाय प्लस स्टेज क्राफ्ट शिकताय स्टेजीचे सगळे मेकअप लायट डिजायन सेट डिजायन सगळें प्लस आमी दुसरे ग्रीक थिएटर आनी उरलो सगळे थिएटरूय शिकताय. मोगाच्यानो 2 यंग बडिंग आर्टिस्ट आमच्या सांगाताक आसात. तांचे एक रोगोत एक सुटसुट्टा म्हणूंक जाता आमच्यान ह्या कलेक आपलो वावर करूंक. तेच भाशेन तांणी सांगलां तांच्या पयशिल्ल्या लोकांनी तांकां ऑब्जेक्शन हाडलें जायत पूण माय पायन तांकां ऑब्जेक्शन हाडूंक ना. हांव मागतां आमच्या हेर माय पाय लागीं जरी तर तुमचीं भुरगीं ह्या पालकार पावल घालून मुखार सरोंक सोदतात जाल्यार तांकां तुमची उर्बा दियात, तुमचो हात तांचे फाटीर दवरात, तांकां मुखार वचोंक तुमचो आदार दियात, तुमचो सपोर्ट दियात आनी तो मेवलो जाल्यारूच आमचो तियात्र पालक आनिकूय उंचल्या पावंड्यार पावंक चड दीस लागचे ना. जॉयलिटा बाय तुवें सगळे पॉझिटिव्ह रोल केल्या वो नेगेटिव्ह रोल केल्या? स्टार्ट करताना पॉझिटिव्ह रोल केले आतां नेगेटिव्ह रोल चलता. सो लोकांचे तुका कशें कितें एप्रिसिएशन आसता? लोकांचें कितें जाता पॉझिटिव्ह रोल केलो की तुका रिस्पॉन्स बरो मेळटा पूण नेगेटिव्ह रोल केलो आनी जरी तो लोकांन तुका एक बॅड कमेंट मारलो तें केल्लें चोडून तें हॉलो रोल कोतात ना हॉलो रोल केल्लें चोडून तें अहें कोता तियात्रान म्हणजे इतलें नेगेटीव तो तुज्या लोकांक तो तूं हेट करूंक लागलो लोक तुका जाल्यार ताचेर कळटा की बाबा तो रोल बरो जावलो. होय डेफिनेटली तेन्ना खरेंच बरें दिसता म्हणल्यार एक्सपेक्टेशन कंप्लिटेड. ओके ओके ओके.
तुजी खबर बाय एलिका हांवें पॉझिटिव्हूय केलें आनी नेगेटिव्हूय केला आनी कॉमेडी रोलूय केलाय म्हाका दिसता म्हाका नेगेटीव करपा लायक बट मुगे टायमींग बरो आहा म्हणून म्हाका गोडे कॉमेडी चूज करून घेताय मोस्ट ऑफ द ओके टायम ओके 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 म्हणजे एक आमचे कडेन नेगेटीव कॅरेक्टर आहा आनी एक दुसरो कॉमेडी कडेन वाट चलता ते भाशेचो कॅरेक्टर आसा म्हणजे दोन एक्टरां आमचे मदीं आसात जीं मुखार पावलां मारीत आसात तुका खंयच्या तियात्रांचो रोल चड लायक जाला आयज मेरेन तुवें जे तियात्र केल्या तातूंत म्हाका हांवें पॉझिटीव रोल केलो मिलाग्रिसाच्या तियात्रान ताका जायती सिंपती मेवताली आनी तो सारको सॅड रोल आसलो तो म्हाका लायक जाला पूण तियात्र खंयचो? तियात्र गो टू हेल्प गो टू हेल्प पूण नेगेटीव रोल जर हांव उलयत जाल्यार म्हाका सामुएल कार्वालोच्या तियात्रान एक रोल आसलो तितून हांव बदमास जाता म्हज्या मायपाचेरूच तो एक रोल म्हाका लायक जातालो ओके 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 आनी एलिका म्हाका रिसंट केलो तो चड लायक जाले सो कॉमेडी रोल केलो तो खंयचो तियात्र? देव तुमकां बगसू त्या तियात्रान केलो तो आनी पॉझिटीव रोल जाल्यार म्हाका मे बी कॉमेडियन आगुस्तिनीगे तियात्रान केलोलो बरो सॅड रोल आसलो तो तुजे बराबर केलोलो आमी दोगांय एक बराबर एक्टींग करतालीं सो तो रोल म्हाका लायक जाता आनी नेगेटीव जाल्यार न्हू एक हांवें जोसन आफोन्सो गेलो चिल्ड्रन तियात्र कॉम्पिटिशन हांवें केल्लो तितून हांव मातशें तिडकी अशें माय आसता तोय रोल म्हाका लायक जाल्लो आनी 100%ाकूय मातशें नेगेटीव आसलो म्हाका ते जायते हांवें करताले जलिता बाय जेन्ना तुका एक रोल येता डायरेक्टर तुका रोल दिता तेन्ना तुजो वावर कसो कितें कमेस जाता हांव रोल घेता आनी एक हांव कोण तें हांव विसरोन सायडीक दवरता म्हळ्यार आतां रोल करता म्हळ्यार जॉयलिटा न्हू आतां हांव ते कॅरेक्टर सो हांव सारकें म्हजें ध्यान मोन त्या कॅरेक्टराचेर घालता म्हणजे हांव त्या जाग्यार आहली जाल्यार हांव खंय कितें म्हणटाली आनी ऑपोजीट मनीस तो आहा तो म्हजें आयकता जाल्यार ताका हें फील जातालें आनी ताका तर नेगेटीव रोल आहा आनी ताका तर ऑपोजीट रोलाक तर कांय इम्पॅक्ट जायना जाल्यार मागीर हांवें आनी कितें इम्प्रोवायज करूंक जाय अहें आख्खें तेजी जेन्ना तुका स्क्रिप्ट येता बाय एलिका तेन्ना तूं कितें करता हांव रीड करता पयलीं कॅरेक्टरायजेशन करता म्हणजे ते वर्स कितू आसता ते रोला कॅरेक्टरा मागीर कोण भाशेन आसतलें कितें आनी मागीर तो रोल हांव कितकोन हांव ते सगळे डायलॉग्स हांव कितकोन म्हणटलें तें जायन तो मनीस जायन हें सगळें जायन हांव मागीर आरशा मुखार वचून तें पयलीं कोन्न चोयता तें कितकोन दिसता तें आनी म्हाका दिसलें ओके 2-3 भाशे म्हणून चोयलें मागीर म्हाका दिसलें ओके हो म्हाका बरो जाता म्हाका खंयच लायक जाता तो म्हूण मागीर तो हांव घेता आनी पापा बरें वयता म्हणजे पापा खंयच बरो आहा मागीर ते दोनी चोयले उपरांत पापा मागीर सांगता लायक पोतून डायरेक्टराक वचून विचार तेका कितकोन जाय तेका कितकोन जाय कित्याक आफ्टर ऑल डायरेक्टर सांगत तें आमी फॉलो करपा जाय आसता आयज दोन यंग आर्टिस्ट आमच्या सांगाताक आसात मोगाच्या न्हू आनी तांकां रोल मेळ्ळ्या उपरांत तीं कितें करतात तें तांणी सांगलां नवीं जीं देखणार आमची आसात डायरेक्ट दिलसे पळयतात आनी जांकां तियात्राचो मोग आसा पालकाचो मोग आसा जावं तो नाटकांत जावं तियात्रांत जावं फिल्मांत तांणी हाचेर एक नदर मारपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता आनी मुखार वेतना हांव म्हणटा जलिता बाय तुजो लायकींग एक्टर आनी एक्ट्रेस कोण म्हजो लायकींग एक्टर फ्रांसिस्को कित्याक तो रोल डिलिव्हरी बरो करता डायलॉग्स टायमार इवन आपणाची इम्प्रोवायजेशन एक स्टायल तेका आहा आनी एक्ट्रेस म्हाका ट्रेन केलें आंतोने देमायना कित्याक तें वर्सटायल एक्टर तेका खंयचोय रोल दिता कॉमेडी म्हूण नाका नेगेटीव पॉझिटीव ते इतले बरे भाशेन करता तेजी डिलिव्हरी तेजे ड्रेसींग सेन्स इन्स्पिरेशन ओके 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 आनी एलिका बाय तुका तुजो लायकींग एक्टर आनी एक्ट्रेस कोण मुगे लायकींग एशें कोन्न म्हाका फेवरेट एशें कोण ना म्हाका सगळे लायक जाता हांव सगल्यांगे चोयता विडियो पासून हांव ल्हान आसतना सगल्यांगे चोयतलां तियात्र सगल्यांगे चोयतलां सो म्हाका एक सिंगल एशें कोन्न ना म्हाका सगळे लायक जाताय आयज तियात्र पालकार जायते वेगळे वेगळे विशय येतात जावं ते फॅमिलीचे जावं समाजाचे जावं पॉलिटिकल तुमकां हातूंतलो खंयचो विशय चड लायक जाता जलिता बाय तूं सांग म्हाका फॅमिलीचे लायक जाता चड कित्याक फॅमिली कितें जाता पळय तूं तर ज्या मेरेन तुजें घरांत सगलें सारकें ना भायर समाजान तें कांय चेंज करूंक जायना सो जरी तर तुका फॅमिलीची तियात्र पळोवन एक मेसेज मेवता ती तुवें घरांत तुवें इम्प्लॉय केली आनी तुका तो तेजो जाय तो फोल्ड मेवलो जाल्यार म्हाका दिसता तें चड गरजेचें कित्याक पॉलिटिक्स आयज एक फाल्यां एक एलिका बाय म्हाका कॉमेडी आसलो चड लायक जाताय सगळे म्हणजे कॉमेडी चड खंयचे बरें आहा तें लायक जाताय आनी बाकीचें म्हणटा हांव सगळें चोयता मोगाच्या न्हू दोन बडींग आर्टिस्ट दोगांचे थिंकींग डिफरंट जे भाशेन आमची हातीची बोटां
ल्हान व्हड आसात तेच भाशेन दर एक मनशाचें थिंकींग वेगळें आसता आनी बाय जॉयलिटान सांगलां तेन्ना आमी पयलीं आमचें घर सुदरूंक जाय आनी तियात्र म्हणजे आमी समाजाक एक बरी देख दिवपाचो एक वावर करपाचो एक आमच्यान माध्यम म्हणूंक जाता कित्याक तियात्रा वरवीं जायते लोक एक देख घेतात आनी ताकाच लागून महात्मा गांधीचीच उगडास म्हाका येता ताणें सांगलां पयलीं तुजें घर नितळ कर तेन्ना वाडो नितळ जातलो तेन्ना गांव नितळ जातलो मागीर देश नितळ जातलो त्या पासत आमी घरासान सुरवात करूंक जाय जलिता बाय खरेंच थँक्यू व्हेरी मच तुवें खरेंच बरें हें सांगलें तुजो नेक्स्ट फ्युचर प्लॅनिंग कितें आसा म्हजो तियात्राच्या वयर जरी तर हांव आजून डायरेक्टरांक मानता जाल्यार ते म्हाका घेतले आनी अदरवायज हांव आतां बी एड करता सो उपरांत एक जॉब मेळटली मागीर फ्युचर आनीक जायते आनीक करियर सेट करचो आसतलो सो तियात्रांक हांव नॉर्थाक रावता सो सावथाक प्रॅक्टीसिंग म्हाका मातशी वयर सकयल जाता सो त्या प्रमाणे एडजस्ट करून खंय जाता जाल्यार करतली नाल्यार पूण केन्ना चिंतूंक ना आपणें एक तियात्र काडचो म्हणून तियात्र काडूंक जाय तें एक्सपर्टीज जाय आनी म्हाका दिसता हांव आजून थंयसर पावूंक ना सो एक दीस घडये म्हाका दिल्लें आतां मुकडे घडये जातलो तियात्र काडूंक जाल्यार ऑफकोर्स सगल्या सिनियरांच्या आदारान घडये काडीत एलिका बाय तुजें फ्युचर प्लॅनिंग कितें आसा सद्या हांव फायनल इयर कंप्लीट करता हांव युजली कांय प्लॅन करना कित्याक म्हजी डेस्टिनी वता तेश कोन हांव येता तियात्र काडपाचें बीन कितें चिंतलां तियात्र काडपाक कित्याक मामा डॅडा तुका हय, सारकी फूल सांगात सपोर्टींग तिका. आहा म्हजे म्हायती प्रमाणे ल्हान आसतना एक प्ले बरयलो हांवें 1 एक प्ले मागीर पयर म्हणजे हाटल्या दिसांनी लास्ट कार्निवल 2 कार्निवलां आमी हेड काडले पापान बरयल्ले हांवें डिरेक्ट केल्ले 2 पाटी सो चोया मुखार कितें बट हितू बेगीन मगे तियात्रा प्लॅन ना कित्याक म्हाका आनी पासून मातशें भरपूर शिकोवंक जाय आनी तेणें सांगिल्लें तें व्हेरी करेक्ट कित्याक थिंग तूं एक्सपर्ट आसो जायो आनी तूं इजी न्हू तें तियात्र काडपाक सारकें कित्याक आमी जायते फावटी म्हणटात आनी तियात्र काडलो ताणें तियात्र काडलो हांवें आनी काडचो म्हणजे जायते फावटी हेणें शॉप घातलें म्हणटा दुसरोय शॉप घालता ते भाशेन तुमचे विचार अजून ते भाशेन जावंक ना आमी कंप्लिटली मॅच्युअर्ड जातलीं आनी मागीर तितून हय एक्चुली सारकें नवीं भुरगीं जीं पालकार येवंक सोदतात तांकां आनी तांचे माय पाय तुजो कितें संदेश गोंयची एक अस्मिताय म्हणल्यार तियात्र एक सारको मेन फॅक्टर आनी तियात्रांनी नवीं भुरगीं वयर सरोंक सोदतात पालकार जाल्यार आमकां व्हडलें भाग कित्याक आतां इतलें इन्फ्लुयन्स आहा दुसऱ्या इंडस्ट्रीचे की तियात्र एक सायडीन फेड कहो जायत वयता पूण जरी तर नवीं भुरगीं येता जाल्यार तांकां मायन पान फूल सपोर्ट करचो म्हणजे तांकां प्रॅक्टिसींग व्हरोंक एक कास्तीक जायत म्हणजे कॉस्ट्यूम रेडी करूंक कास्तीक जायत पूण एक पार्ट वन्स यू गेट द हँग ऑफ इट म्हाका दिसता सगळीं तियात्र आनीक बरें करूंक भावतलें सो आनीक तांकां आनी आदार जावं एलगे बाय तुवें ल्हानूच आसा ल्हानूच आसतना तुवें नांव जोडलां ह्या नव्या भुरग्यांक तुजो संदेश कितें म्हगे जाल्यार संदेश आनी तांचे माय पाय हय म्हगे जाल्यार संदेश हें की खूंय कॉम्पिटिशन कितें आहा ताका पार्टिसिपेट जावपा जाय कित्याक नो वन इज परमनंट विनर नो वन इज परमनंट लुजर सो मे बी तूं थिंग लूज जायत बट कोण तरी डायरेक्टर वो कोण तरी एक्टर तुका चोयतलो की तूं एक्टींग बरें कोता वो कोना तें आनी थिंगसर तुका सिलेक्ट कोतलो हें म्हाका दिसता सो भुरग्यांक जाती तूं पार्टिसिपेट जावपा जाय आनी पेरंट्सांक हांव मागता इफ सपोज तुगे भुरग्यां तरी टॅलंट आहा प्लीज सपोर्ट कोराय कित्याक हो टॅलंट खूब मुखार व्हरपाक शकता खूब मुखार इवन जॉयलिटा पासून बायले गांव भोंवन येयलो हांव हो टॅलंट आहलो म्हूण तें जाल्यार एक रुपय म्हूण आसतना हांव फोटो लयना जाल्यार सो हे टॅलंट आहा जाल्यार मुखार तुका जायत लोक वळखता आनी तुका एक बरें नांव येता आनी ह्या टॅलंटा बरोबर तुज्यान सायड बाय सायड दुसरें शिकोवन तुज्यान जाय जावंक जाता एडवोकेट जावन टिचर जावन तुज्यान हो टॅलंट मुखार व्हरोंक जाता आय थिंक पेरंट्स शूड सपोर्ट म्हाका जाणू दोगांय यंग आर्टिस्ट दोगांयनी पेरंट्सांक उलो मारला की तुमच्या भुरग्यांक तुमी सपोर्ट दियात कित्याक आमी सर्वीस केली जायते दुडू जोडटले आमी पूण नांव फकत सर्विसीचेर आसतात अशें ना जायते जाण सर्विसीचेर आपलीं नामनां जोडटात पूण एक आर्टिस्ट म्हणून जो मोग जें नांव लोकांच्या काळजा मनान आसता तें बाकीच्यांक तितलें आसना आनी एक आर्टिस्ट म्हणून जॉयलिटा बाई गेलां हांवूय गेलां गल्फान जावं दुसऱ्या कंट्रीनी भोंवल्या आमी फ्री भोंवल्या तेन्ना जरी तर आर्टिस्ट म्हणून जर तूं जर वावर फुडें आसत आनी तूं जर बरो वावर करता जायत जाल्यार तुका एक परदेसांनूय वचपाची संदी मेळटा तुजी कला तुका दाखोवंक मेळटा आनी जायते तुजे मोगी जातात जे तुका लायक करतात आनी हें सर्वीस करून मेवतात अशें ना ताका लागून PL देशपांडे पु ल देशपांडे मराठी रायटर तेणें सांगलां की तूं शिकप शिकूच पूण ताचे बरोबर स्पोर्ट्स आर्ट कल्चर हाचे विशीं तूं जाणा जावन घे कित्याक
तुजें शिकप जें आसा तें तुका पोट भरूंक आदार करतलें, पूण तुजी आर्ट जी आसा ती तुका पोट भरपाचें सांगताक तुवें कशें जियोचें ह्या संवसारांत तें तुका शिकयतलें. जायते जाण ह्या पालकार वावर करतात, पूण नांव जोडूंक खूब टायम वयता. पूण तुमी इतल्या यंग एजीचेर जायतीं नांवां जोडल्या. जलिता बाय, तूं कितें म्हणटा? पयले सुद्दां देवा कारगा दिता, ताणें म्हाका हांगासर हाडलें आनी इतल्या मुखार पावयलें आनी म्हाका लोकांनी एक्सेप्ट केलें. जावं म्हज्या डायरेक्टरांनी सिनियर आर्टिस्टांनी म्हाका हेल्प केलो म्हाका मुखार व्हरूंक. सो खरेंच एक खुशालकाय दिसता, एक एकम्प्लिशमेंट, एक मायलस्टोन हिट कोताय तूं तेन्ना. एक तुजी जर्नी चलता, तुका एक अवॉर्ड मेळ्ळो, एक मोटिवेशन मेळ्ळें, तुका फुडें वचपाची उर्बा आनीक येता. सो ही उर्बा म्हजे भितर म्हाका दिसता म्हाका सगल्या ऑडियन्सांनी, लोकांनी, डायरेक्टरांनी, सिनियर्स, माय फॅमिली हांचे वरी म्हाका मेळता. सो एकदम बरें दिसता. एलका बाय, तूं कितें म्हणटा? हय, देवान म्हाका हो गूण दिलो, मागे पेरंट्सांनी हो गूण म्हाका मुखार व्हरपाक म्हाका हेल्प केलो, तांकां थँक्यू म्हणटा. प्लस डायरेक्टर्स कोण म्हाका चूज केले आपणाय तियात्रां येवपाक, तांकांय थँक्यू म्हणटा. कित्याक ते म्हाका चूज करून नाल्यार मागीर टॅलंट दिसती पडना आहलो. प्लस हो मगे ऑडियन्स, जो ऑडियन्सान म्हाका सपोर्ट करून आजून पासून हे स्टँडार दवरला, व्हेरी मच, थँक्यू व्हेरी मच. कित्याक ती हाय म्हूण आमी हाय, ऑडियन्स हाय म्हूण. सो तांकां सगळें थँक्यू म्हणटा. बाय जलिता, तूं एक चेडूं मनीस आनी यंग आर्टिस्ट. तूं म्हणटा जायत्या ग्रुपांनी आपणें वावर केला, जायत्या ग्रुपान. जेन्ना एका ग्रुपांसान दुसऱ्या ग्रुपार वता तेन्ना सगळेच नवे कलाकार आसतात, थोडे जाण आसत वळखीचे. तेन्ना तूं कशें कितें एडजस्ट जाता थिंगा? तुका त्रास जाता? पयले सद्याक हांवें एक्टींग केला तेन्ना चड आर्टिस्ट हांवें ऑलरेडी एक्टींग केला तोहेच सेम आसतात, पूण एक बॉन्ड क्रिएट जाता तो जावपाक मातसो टायम लागता. कित्याक तूं आर्टिस्ट म्हणल्यार तुवें तुगे स्क्रिप्ट करपाक जाय, तूं कितें कोताय तें करपाक जाय. सो तें दुसऱ्या कडेनूय बरें रिलेशन दवरूंक जाय की आपण येयलो तियात्राक, आपण सोलो येयलो, आपणाचें काम केलें, आपण गेलो, ओके एट वन पॉयंट ओके गूड. पूण तेन्ना एक तियात्र आसता तेन्ना एक फॅमिली कशी आसता, दॅट इज वन टीम. सो तो एक टीम स्पिरीट बिल्ड जावपाक मातसो टायम लागता. पूण दुसरे आर्टिस्ट एवरीबडी हॅव कम अक्रॉस, सगळे आर्टिस्ट आतां हांव येयल्या मेवल्या ते सगळे व्हेरी सपोर्टीव. लायक सगळे सिनियर्स आहा, रोमा, आंतोनेट, सेली, सेमिका, कॅन्डिडा, सर रोसवंसाचो ट्रूप आको, सामुएलाचो ट्रूप. म्हाका जायते न्यू आर्टिस्ट आय एनकाउंटर एवरीबडी न्यू पीपल. सो तेंच्या बरोबर एडजस्ट जाताना एक स्मॉल टॉक जाता, स्मॉल टॉका फाटल्यान मागीर आनीक व्हडलो बॉन्ड जाता. सो एडजस्ट जावपाक मातसो टायम लागता ना न्हू, पूण एकूच लास्टाक आमचो एकूच मोटो, एकूच एम लोकांक एंटरटेन करपाचो आनी ती चालू दवरपाचें. सो त्या एका ड्रिमांक लागून, एका एमांक लागून आमी सगळे एकवटान काम करता. सारकें. तियात्र एका मनशाचेर चलना, एका सिंगराचेर चलना, एका एक्टराचेर चलना, एका कॉमेडियनाचेर चलना. कित्याक ती फामिली, जेन्ना फामिली ती एकठांय येतली आनी एकवटान मोगान काम करतली तेन्ना तो तियात्र क्लिक जातलो. आमी जायते फावटी म्हणटात टीम वर्क, तियात्राक टीम वर्काची चड गरज. एलिका बाय, तूं तियात्र पालकार बरें परजोडलें. ह्या तियात्र पालकार परजोडल्या उपरांत तुका आनीक कोणें कितें दुसरो वावर करूनसो दिसलो, जावं तुका कोणें कितें सांगलें? करूनसो दिसलो म्हणल्यार हांव ल्हान आसतना साऊदी म्हणटालें. मागीर कोण नेबरांतली हांवें साऊद म्हणली ल्हान आसतना. तीन धाकटें आहलो तेदोना, KG 1 कितें आहलो तेदो म्हणली. सो हांव अशें करून मगे फॅमिलीगे एक साऊद म्हणटालें. मागीर आमी मगे कजनागली हांवें फर्स्ट साऊद यूट्यूबाचेर गायल्ली. सो ती मे बी लोकां लायक जाली आनी तितूंतल्यान मागीर म्हाका 2-3 साऊद येयल्यो, सोलोच गायल्ली. मागीर परतून तेंगे खाजरा आमी डुएट साऊद म्हणली, दोग जाणांनी, हांवें म्हजी बॉयफ्रेंड सेंटफर्डान म्हणली. सो तेदोन सुद्दां लोकां ती डुएट साऊद लायक जावपाक लागली आनी जायत जाणांन आमकां अप्रोच केलो आनी कितल्योश्यो साऊदी आमी यूट्यूबार घातले. आनी ते म्हाका एक लायक जाता करपाक, कित्याक हांव वचोन तेंगेली ओकेजन ग्रेसफूल जाता जाल्यार वचपाक कितें आहा, जर मुगे तरी प्रेजन्स तेंक हॅपी कोता तेंगे ओकेजना येवन, जाल्यार म्हाका तेंगे प्रेजन्स दिवपाक लायक जाता. गूड. आयज तुमकां जायती आपोवणी येतात कित्याक तुमी मन घालून काम करतात. आनी जर तर मन घालून काम करीत जाल्यार यश आपुणूच आमचे फाटल्यान धांवत येता, आमी ताचे फाटल्यान धांवपाची गरज ना. चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुमचे भाशेन जायते सिनियर आर्टिस्ट, सिंगर्स, कॉमेडियन, डायरेक्टर हांकां लोकांच्या मुखार हाडटा आनी तांचे डायरी जिविताची उक्ती करता. हाचेर तुमी कितें म्हणटा जयटिता? पयले सद्याक हो प्लॅटफॉर्म एकदम बरो, कित्याक जायत्या फावटी स्टेजीचेर कितें जाता तें सगल्यांक दिसती पडटा, पूण स्टेजीच्या फाटल्यान एक्टर आसता, तेंच्या जिवितान कितें जाता तें सोबीपणी कोणाक कळना. जायते स्ट्रगल्स आसता, जायते चॅलेंजीस आसता आनी आमकां संदी मेळटा तेन्नाच आमी एक्सप्लेन करूंक पावता. आनी एक संदी आमकां चॅनल 8 दिल्या, ताका लागून हांव चॅनल 8 देव बरें करूं म्हणटा. एलका बाय? हांवूय बीन चॅनल 8 देव बरें करूं म्हणटा, म्हाका चूज केलें म्हणून येवपाक.
आनी ही आसता न्हू हे एक हिस्ट्री शुद्धा आमच्या कुच्या यंग आर्टिस्टात येतली आम व्हेरी यंग आहाय आमच्या कुच्या नेक्स्ट जनरेशन येतले तांकांय बीन हे चोवपा मेळटले आनी आमच्या कुच्या वयर आर्टिस्ट सिनियर आर्टिस्ट ती मागीर थोड्या वर्सां फुडें आसपा नाय ओ मे बी ती रिटायर्ड जातली ते चोवपा आमकां वो चॅनल 8 हेल्प करता हें हिस्ट्री उरता भुरग्यांक पंगजानो चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन अशेंच मालगडे कलाकार हाडटा नवे कलाकार हाडटा तांचे जिविताची डायरी उक्ती करूंक कित्याक नव्या कलाकारांक कळोंक की हे लोक हे मनीस हे डायरेक्टर हे प्रोड्युसर हे कलाकार हे सिंगर हे कॉमेडियन वयर कशे पावले आयज ही दोन बडिंग आर्टिस्ट ती कशी पावली आयज इतले मुखार इतल्या शॉर्ट पिरियडान ताणें आपलें जिवीत उक्तें केलां तेन्ना तुमी सगळीं जाणां मोगान ह्या चॅनलाची वाट पळयतात डायरेक्ट दिल से कार्यावळ पळयतात आनी तुमच्याच मोगान आनी आशिर्वादान चॅनल 8 मुखार मुखार पावलां मारीत आसा शलिटाबाई आनी एलिका तुमी चॅनल 8च्या उल्याक जाप दिली तुमचो वेळ आमच्या सांगाताक सारलो आनी तुमचें जिवीत आमच्या देखणाऱ्या कडेन उक्तें केलें त्या पासत आमी सगळे चॅनल 8चे कारभारी मना काळजांतल्यान उपकारी तुमचे दोगांयचे आनी एक ल्हानशीच भेट चॅनल 8ची बाय जॉलिटा तुका आनी बाय एलिका तुका थँक्यू व्हेरी मच चॅनल 8 देव बरें करूं म्हणटा आसतना तुमकां सगल्यांक हो प्रोग्राम पळयतल्यांक तियात्र पळयतल्यांक आनी आमकां उर्बा दितल्यांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमकां लागून आयज आमी फुडें पावलां मारीत रावता आनी तुमच्या आदारान आमचो वावर चलता देखून काळजा मनांतल्यान देव बरें करूं एंड गॉड ब्लेस यू थँक्यू माय ऑडियन्स तुमकां लागून आयज चॅनल 8 म्हाका आपयलां तुम ओळखताय म्हूण आमी ह्या प्लेसीचेर पावलें तुम सपोर्ट करताय म्हूण तेश कोन चॅनल 8कूय सपोर्ट करीत रावाय आनी मुखार मुखार न्यू आर्टिस्टांगे इंटरव्यू येताय ते चोयत रावाय तर मोगाच्यानो हे असले बाय एलिका आनी जॉयलिटा आयज आमच्या सांगाताक उक्तें करूंक आपलें मन आपलें जिवीत तियात्र पालकाचेर तांचो केल्लो वावर तर अशीच नवी आनी तेच भशेन मालगुडी कलाकारां आमच्या सांगाताक येतलीं उलोवंक आमचे लागीं डायरेक्ट दिलसे तेन्ना सगळीं जाणां सुखय नासतना मोगान आनी तुमच्या आशिर्वादान आमी मुखार पावलां मारीत आसात सुखय नासतना पळयत रावात चॅनल 8चो हो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिलसे Viva Beatriz